गांवकार पयली सरपंच. डीसी मारे बरा डीसी रावला कॅन्डिडेट आमी काँग्रेस पार्टी ताका सपोर्ट करता ह्या धारबांदोड्या. आमी आधार करा तुम्ही. स्पेशल येयला अमित पाटकर वळखता न्ही गोंयचो अध्यक्ष काँग्रेस पार्टी. काँग्रेस पार्टी सपोर्ट करता का? फुल सपोर्ट आसा. हे इंडिपेंडंट जिल्हा पंचायती रावला काँग्रेस पार्टीने सपोर्ट करता ताका. इंडिपेंडंट रावला काँग्रेस पार्टी सपोर्ट करता का? कॅमेरा तागे सिंबॉल तांचो फुल सपोर्ट आसा आनी हांव इंडिपेंडंट रावला आनी आमचो आई कॅमेरा जे एक ताकदीन मुखार सरला पळय तेजो मेन हेतू कितें आसा? जशें की हांवें पयलींच सांगलां, एक हांव शिकिल्ली चली आसा, एज्युकेटेड आसा, नॉलेज आसा, ऑलरेडी टिचींग प्रोफेशनान आसा. आमचें फक्त एक काम नॉलेज डिलिव्हर करपाचें न्ही तर आमी दिसान दीस नॉलेज गेन करीत आसता. सो एक म्हाजी जी नॉलेज आसा, जे क्वॉलिफिकेशन आहा, शिक्षण आहा, तें फक्त तितल्या पुरतेंच मर्यादीत न दवरता दुसऱ्या डायवर्स फिल्डान यूज करपाची म्हाका पयलींच्यान आवड आशिल्ली आनी खंय तरी समाजकार्य करपाची म्हाका पयलींच्यान आवड आशिल्लीच. सो खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म जाय आसता. जेन्ना तुमकां कोणा सर्व करपाचें आसता, व्हडल्या कम्युनिटीक लागून कितें करपाचें आसता तेन्ना तें पर्सनल लेवलाचेर इतलें पॉसिबल जायना, तुमकां खबरूच आसा ऑलरेडी. सो ताच्या लागून एक प्लॅटफॉर्म जाय म्हणून हांव हें इलेक्शन कंटेस्ट करता. सो म्हजो मेन हें आशिल्लें की हांव इंडिपेंडंटूच कंटेस्ट करतलें आनी ताचें रिजन म्हळ्यार की म्हाका सगळ्यांक वांगडा घेवन मुखार वचपाचें आशिल्लें. समटायम्स कितें जाता, पार्टी आसता, लोकांची मातसो खंय तरी दबाव आसता, कॅन्डिडेट बरो आसता एक्चुअली, पूण लोकांचें आसता की चल आमी ह्या पार्टीक आसा किंवा ते अमक्या पार्टीक रावला सो सपोर्ट करया ना करया अशें खंय तरी मातशे लोकांचे व्ह्यूज डिवायड जाता. म्हणून म्हजो हेतू आशिल्लें की हांव इंडिपेंडंट रावचें सो दॅट सगळ्या लोकांक घेवन मुखार वचचें. आनी समवेर म्हाका दिसता की म्हजें तें डिसिजन खऱ्यांनीच बरें आशिल्लें. आज तुमी पळयता स्वता काँग्रेस फूल पार्टीचो म्हाका सपोर्ट आसा. स्वता आमची गोंयची काँग्रेस पार्टीचे जे प्रेसिडेंट आसा अमित पाटकर सर, ते स्वता हांगा आयिल्ले आसा म्हाका सपोर्ट करपाक. सो एक्चुअली खरेंच सारकें बरें फील जाता म्हाका, कारण एक्सपेक्टेड नाशिल्लें म्हाका की पार्टी म्हाका सपोर्ट करतली. आतां तुमी प्रचार करता ताचो कसो प्रतिसाद कसो आसा लोकां कडल्यान तुमकां? जशें हांवें पयलींच सांगलां, म्हज्या गांवचो म्हाका फूल प्रतिसाद आशिल्लोच. तांचे सगळ्यांचे ओपिनियन घेवन हांवें फॉर्म भरिल्ले. आतां जेन्ना हांव भायर सगळ्यांक फ्रेंड्स आसा, वळख आसा, सगळ्या कडेन गेल्या तेन्ना सगळ्यांचो बरो प्रतिसाद आसा. सगळ्यांक तुमी पळयल्ले आसा. आमची बायलां एक्चुअली दिसान दीस तांकां काम आसता, फूल डे बिजी आसता, तरी ती म्हाज्या लागून स्पेशल काम काडून आपले टायम काडून आयिल्ली आसता सारकी. सो हांगाच ती बाकीच्या सगळ्या जाग्यार बरो सपोर्ट आसा आनी ते पळोवन म्हाका खऱ्यांनीच बरें दिसता. हांव सगळ्यांक लागीं मागता की एकदां विश्वास दवरचो. सगळ्यांक आमी चान्स दिता, एकदां म्हाका चान्स दिवचो, एकदां विश्वास दवरचो आनी एक कॅमेरा हें म्हजें चिन्ह आसा ताजेर मत मारून सगळ्यांनी आपलो सपोर्ट दाखोवचो. युथा खातीर कितें आसा तुज्या मनाक? यूथ आतां हांव स्वता यूथ, सो म्हाका खबर आसा कितें चॅलेंजीस फेस करच्यो पडटा. तूं कितलेंय शिकिल्ली आसल्यार सुद्दां आयज खंय ना खंय जॉब मेळपाक आमकां मातशे डिफिकल्टी जाताच. कॉम्पिटिशन वाडला किंवा खंय ना खंय तितले ऑपॉर्च्युनिटीज मेळना. सो एज अ यूथ म्हाका दिसता खंय तरी हांव ते जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाक शकता. ग्राउंड लेवलाची स्टडी करपाची गरज आसता, पळोवपाक